आपण इंट्रोड्यूस करपाक आयिल्ले बिकॉज सिन्स दे आर फ्रॉम द सेंटर गव्हर्मेंट PSU टाईप सो सांगपाक की बाबा आमचें अशें आसा हांगा आनी कितें तो वी ग्रॅब्ड द ऑपॉर्च्युनिटी कित्याक जेन्ना आमी इन एक्टिविजम एज वेल एज प्रचार करतना त्या खेड्या गांवांनी पावले आमी सावर्डे सांग्यार काणकोण remote areas, Kepen. Suddenly we were surprised and it was very sad कि थंय connectivity ना. BSNL. BSNL सोड, there is no connectivity. हे पळय व्हडले प्लेयर आमी म्हणटा जावं ते what to say Jio जावं Airtel जावं or whichever Vodafone, they naturally they are private players, they don't invest in remote areas. जे तांकां customers ना पळय ते. For them it is that ROI, return on investment, what matters. So तांकां आमी पयलें विचारलें BSNL that return on investment तुमकां लागना म्हणे तुमी गव्हर्मेंट एजन्सी दॅट करेक्ट सो म्हणे वी वील वर्क टुगेदर जितले रिमोट विलेजीस आहा आमची भुरगीं शिकतात थंय तांकां आयज कनेक्टिविटी जाय मोस्ट ऑफ द स्टडीज आर ऑनलायन सो दे एग्रीड I said we will work together, we will tell you villages and हातून we will try to connect with panchayats, local bodies. बाबा तुमच्या भुरग्यांक कटिंग अक्रॉस पॉलिटिकल लायन डोंट कीप पॉलिटिक्स असायड आमच्या भुरग्यांक हाऊ इट कॅन हेल्प इन एड्युकेशन कनेक्टिविटी दिवपाक सो दे इमिजिएटली एग्रीड एंड आय सेड इफ यू डू दॅट देन वी विल गिव यू पब्लिसिटी सो दॅट मोर पीपल बाय सेकंड इज टॅरिफ आयज तर पयशे जाल्या सगळे प्रायवेट प्लेयर्स आसा आमी घेतला एक पॅकेज घेतला सो वी सेट विथ हिम दॅट वॉट इज द लेटेस्ट अपग्रेड इज एट 4G सो 4G तर घेता वॉट इज द प्लॅन तो एक वी वर जस्ट डिस्कसिंग प्लॅन एका प्लॅनाचेर ही सेड आय थिंक सो 1050 फॉर द एंटायर इयर वी वर शॉक आमी 3-4 म्हयन्यांक घेता सो वी सेड इफ दीस इज दे आमचे जे गरीब लोक आसा जांकां फायनान्शियली प्रॉब्लेम आसा तांकांच न्ही आमकां सगळ्यांक फायदो पडटलो आयज वी आर एट द मर्सी ऑफ दीस बीग प्लेयर सो इफ BSNL कॅन बी एग्रेसीव इन मार्केटींग तांकां सांगलें तुमचें मार्केटींग जायना आतां हांवें विचारलें म्हूण म्हाका खबर गमली मार्केटींग करपाक जाय तुमी म्हणे लोकांक प्रचार करून सांगपाक जाय बाबा आमची रेट्स आर लोवस्ट वी आर गिवींग द सेम बँडविड्थ जे आसा फॉर internet जावं for anything same bandwidth we are offering at a much lesser price जाल्यार all these big players will be forced to bring down the price आमच्या लोकांक फायदो जाता पळय तसो we said we will help you into giving publicity but you have to be active अशें न्ही की BSNL च्या आदी कितें जातालें तुका जाय जाल्यार यो म्हजेशी तें ना you have to be active you have to be competitive with private players. But are you aware that most of the places BSNL has almost shut down in Goa? I inquired about that. Now, why they were shutting down is because the center. सारखे सांगचे म्हणल्यार this is you may say political, it's not political. 2014 जेन्ना मोदी आयलो, he started giving thrust to private players. BSNL बंद पडपाक लागलो because it was not sustainable for them. Staff आसा, infrastructure आसा. तांचो पगार आसा सो दीस इज अ सिस्टमॅटीक वे ऑफ किलिंग द PSUs यू सी एअर इंडिया ऑर विच एवर दीस ते आतां विकते घेतले टाटान म्हूण देर वॉज अ न्यू लायफ फॉर देम सो वी एटलिस्ट इन पार्लमेंट वेन वी हॅड आवर मिटींग द काँग्रेस पार्लमेंटरी पार्टी वी हॅड सेड जे PSUs आसा ते तांकां आमी मारूंक दिवचे न्ही वी हॅव टू रिवायव देम सपोर्ट देम बिकॉज दे आर द बॅकबोन ऑफ द रुरल एरिया आयजूच एकटो भुरगो आयलो ही वॉन्ट्स अ जॉब ही गॉट अ कॉल फ्रॉम गोवा शिपयार्ड लिमिटेड इफ यू सी आय एम गोइंग टू रेज दीस मॅटर इन पार्लमेंट टुडे आय एम गोइंग टू पुट दॅट क्वेश्चन इन पार्लमेंट होपफुली इट शुड कम अप On Goa shipyard MPT all this why these PSUs were put across India we have made a study on that after independence see there were different princely states which were brought together. आमी सदां
आमचो आयन मॅन म्हणटा वल्लभभाई सरदार वल्लभभाई पटेल, हाऊ ही ब्रॉट द स्टेट्स टुगेदर एंड ऑल. दॅट फर्स्ट गव्हर्मेंट thrust was that bringing different cultures, different languages, how to bring. This was one of the ways PSU set up केले, how to connect people from each region to the center. आता झालं कितें, गोवा शिपयार्ड जावं, MPT जावं, जॉब जे मेवता भायर सावन हाडटात भुरग्यांक आनी जॉब दिता. सो आमच्या भुरग्यांक खंय मेळटा, हाऊ वील यू कनेक्ट or synchronize the local population with the center? So what So I am going to raise this question. How many people from Goa, local youth who have done the education here, have been employed in the last 10 years? एक एकटो MD chairman येता आपणाच्या गांवचे हाडटा. On what basis? Our youth are also well educated. आवय बापू इन्वेस्ट करता भुरग्यांक, लोन काडटा, शिकयता आनी जॉब दुसऱ्यांक दिता. So we want to do an audit of this. आधी गोवा शिपयार्ड लिमिटेड, इट वॉज ऑलमोस्ट 100% गोवन्स, अँड दॅट इज वाय फुटबॉल मॅची जाताल्यो गोवा शिपयार्ड, लोकल्स, MPT. आयज ते ना, कित्याक ते भायले येता ते फुटबॉल खेळपी जायना तांकां. हातून दाखयता आमचे गोंयकार लेस जाता म्हूण. सो वी वील फायट अँड एन्श्युअर गोवन्स गेट जॉब्स इन दीस, अदरवायज वी वील गो आफ्टर द मॅनेजमेंट. गोंयांत आतां BSNL म्हणटात न्ही, गोंयांत तांकां टॉवर घालपाक मेळना म्हणून कनेक्टिविटीचो एक प्रॉब्लम आसा. in some villages people oppose it, panchayatik resolution येता. So how would you tackle that? आय डिस्कस्ड अबाउट दॅट. हांवें म्हणलें तूं आतां म्हाका सांग, वॉट इज द रेडिएशन लेवल्स. ते म्हणटा आमचे रेडिएशन लेवल इज लेसर देन द रेडिएशन ऑफ लायट. सी लायट, वी आर एक्सपोज टू लायट 24/7. तो म्हणटा रेडिएशन ऑफ आमची टेक्नॉलॉजी इज मच लेसर देन द रेडिएशन ऑफ लायट. बट आमी म्हणलें लोकांक भंय आसा. हू हॅज टू टेक द इनिशिएटीव लोकांचो हो भंय काडपाक, मिसअंडरस्टँडींग काडपाक. इट इज BSNL and all these other operators. Private operator म्हणे they don't want to invest. You have to now do a campaign. सगळ्याक तुमकां आतां आमी मदत करता, कित्याक तुमी म्हणे गव्हर्मेंटा सायडींतले. आनी वाय आय स्टार्टेड हॅविंग रिस्पेक्ट फॉर BSNL, बिकॉज आमी जेन्ना लोकसभाचे प्रचार करताले खेड्या गांवांनी पावले, सावर्डे, केपे, सांग्यार, थंय ओन्ली BSNL कनेक्टिविटी आसा. And then I thought, yes, we have to support these people. कित्याक खेड्या गांवांनी प्रायवेट प्लेयर वचना. सो वी हॅव टू एन्श्युअर एवरी लास्ट पर्सन आमचे विलेजीन पळय आसा तो कनेक्टेड आसा विथ द प्रोग्रेस ऑफ द कंट्री. BSNL एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार गोंय सोडल्यार बाकी कडेन खूब बरें आसा. बरें आसा. आनी सावथ गोवा इंटेरियर्स अशे भाग तुमकां चड लागतात तुमची कॉन्स्टिट्युएन्सी. हय, तुमचे ते भागाक BSNLचो प्रचार करपाक लोकां कडेन पावपाक कितें हें आसतलें? पळय, पयले आमी जितले पंचायत आसा, जितले एड्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन्स आसा तांकां आमी बरयतले, जाय जाल्यार आमी वचून मेवतले. प्लस BSNLाक सांगतले, यू ऑल कंडक्ट अवेरनेस प्रोग्राम्स. टेल देम, वन इज हेल्दी, हाऊ हेल्दी इट इज. देर आर नो एनी डेट्रिमेंटल इफेक्ट्स ऑफ द रेडिएशन. सेकंड इज तुमची पॅकेज सगळ्याकीन सवाय, आनी खंयचोच प्रायवेट प्लेयर आमच्या गांवांनी येवचो ना हें तुमी सांगपाक जाय. सेकंडली रिगार्डींग टावर सेटअप, तांणी सांगलें 60 विलेजींनी 45 जाग्यांचेर तांकां क्लियरन्स मेवले. 15 केसी अश्यो आसा जे टायटल इज नॉट क्लियर, मल्टिपल ओनर आसा. सो दे हॅव टू सायन एन एग्रीमेंट फॉर लीज टावर घालपाक. ते 15 जाग्यांचेर ते आयले, लोक आयले फुडें दिवपाक. ते म्हणटा आमी तर सायन केलें, टायटल इज नॉट क्लियर, नेक्स्ट पर्सन वील कम एंड फायल अ केस. सो तांकां विचारलें तुमकां कितें हेल्प जाय टू सॉर्ट आउट, वी वील ट्राय एंड हेल्प. आनी म्हणलें पंचायताक वचून मेवा. आमचे पंचायत, दे आर द लोकल लिडर्स, तांकां निवडून लोकांक काडले, तांकां मेवा, सीक हेल्प फ्रॉम देम, हाऊ टावर्स कॅन बी सेटअप. बिकॉज फाल्यां तुमी सेटअप करूंक सोदता, लोकांक ऑब्जेक्शन आसा. लोकांक ऑब्जेक्शन येता कित्याक यू हॅव नॉट डन अवेरनेस.